गोय काँग्रेसीक एआयसीसीच्या प्रभारीन योग्य मंत्र दिला। काँग्रेस एकवटीन रावले जाल्यारूच भाजपाक हरोवपाक शक्य जातले असो सल्लो काँग्रेसीचो केंद्रीय फुडारी खरगेन दिल्ल्याचे विजयान सांगले। लोकांक एकवटीचो संदेश दिवच्या पयलीं काँग्रेसीत एकवट आसप गरजेचें आसा अशी टिका विजयान केली। काँग्रेसीत ह्यान पयलीं 2 वेळा मोठ्या प्रमाणात पक्षांतर जाल्ले, तशेंच तिसरे फावट लेगीत पक्षांतराची शक्यताय आशिल्ल्याची चर्चा सुरू आसा अशेंय विजयाचें म्हणणें। खरगेन काँग्रेसीक एक कानमंत्र दिला आसा की तुमी पयलीं युनायटेड या मागीरच बीजेपी भरपाक शकतले। हाजेर तो कितें म्हणपाक घरचा आहे तो घरच्यांनीच मेळिल्ले हे तो कानमंत्र सारको आहा तो। कित्याक हांव म्हणीत आहा की पब्लीक सांगता लोकांक मेळटा तें की काँग्रेस हॅट्रीक करतले म्हणून। मल्लिकार्जुन खरगेन सांगले की 12तले 12 मंत्री आता तुमचे 10 काँग्रेसमॅन ते 2 ट्रांचीस म्हणजे दोनदा फुटल्यात। 2019 10 जाण फुटले, 2022 9 जाण फुटले। सो अशे होलसेल फुटप जे आसा तातूंत जनतेक दिसता की काँग्रेस परती आनी एकदां फुट्टली म्हणून, हॅट्रीक करतली म्हणून। हांव जें म्हणटा की काँग्रेस हॅट्रीक करतली हें म्हाका दिसता काँग्रेसचे मैदानी अध्यक्ष बाब मल्लिकार्जुन खरगेन विंडिकेट केल्लें आहा आनी रिपीट केल्लें आहा आनी ताणें कन्फर्म केलां की काँग्रेस परती फुट्टली म्हणून। कित्याक काँग्रेस युनायटेड ना हें तोच म्हणटा। ताणेंच सर्टिफिकेट दिल्लें आहा, ताणें ताका सांगलां पयलीं तुमी युनायट जाया, मागीर लोकां मदीं वचा। हे पयलीं युनायटेड ना आनी हे परते फुटपाचे आहा म्हणजे लोक म्हणटा पळय तें खरें जाल्लें आहा। लोकांक पर्याय जाय स्टेबल पर्याय, लोकांक पर्याय जाय युक्तिवादाचे। म्हळ्यार कितें आयडियोलॉजिकल बीजेपी कसो तूं एटॅक करतलो। फक्त RSSक एटॅक केले आनी वंदे मातरमाचे एक गिताचेर इशू केलो म्हणून जायना। ऑन पॉलिसीज ओपोजिशनाचे पसून ऑल्टरनेट पॉलिसी मेकॅनिझम रेडी आसपाक जाय। सरकारची पॉलिसी ही, आमची पॉलिसी ही, सरकार करता तें आमी करतले हें क्लियर कट लोकां कडेन पर्याय घेवन वचपाक जाय। हें करपाक ते शकत ना। जनरल उलयता आमी गोंय साल्वार करूंक जाय। गोंय साल्वार करपाक तुमचे कडच्यान पयलीं साल्वार जावंक जाय गोंय।